स्पीकर जेन्ना उलयता मातशें आयकपाचें आमगे रुलींग बेंचीस आहाय तेमी म्हाका 2 मिनट उलोवपा दी. स्पीकर सर मुगे म्हणणें इतलें आशिल्लें आनीक आय हॅव गिवन माय क्लॅरिफिकेशन मच बिफोर द असेंब्ली स्टार्टेड एक इंटरव्यूकूय सांगिल्लें आनीक म्हाका दिसता हांवें काली सांगलां मोव आहा थिंग फोन टायम म्हूण देर वॉज नथींग सेड टू यू. हांवें स्पिकराचें कांय म्हणलां रेजोल्युशन गेल्लें कांय जालें ना म्हूण बिकॉज द ST रिजर्वेशन कमिटी एंड मेंबर्स लेट मी स्पीक. तुम बॉल तुम्ही माताय तुमका क्वेश्चन घेवपा नाका रे. दिस इज एन 18 days असेंब्ली तुमकां नाका म्हूण तुमी डिस्टर्ब करताय. आमकां हांव उलयतां म्हाका उलोवपा दी म्हणून तुवें नाल्यार हांव बसोतां. उलय न्ही तूं. मग तुम्ही उलयताय मरे तुम्ही बोल. अरे आम 7 जाणां हे ताळ आयकूं येता तुम 30 आनी 30 जाणां मरे. आम हे 7 जाणां आहाय. सो स्पीकर सर हांव मुद्दम सांगता हांवें तुका तुगे कोदला योर चेअर आय हॅव नॉट सेड एनीथींग. हांवें ओन्ली बिकॉज द ST रिजर्वेशन मेंबर्स तेंगेले ग्रूप जे मिशन ST ते मुद्दे घेवन येयलो म्हूण हांवें परतून मांडला. तो घेवपाचो ओ ना घेवपाचो तुगे विषय आसलो. तुवें तो गेलना सो तूं गेलना म्हणटरी आय हॅव क्वेश्चन आय हॅव नॉट सेड एनीथींग. आनी इट वॉज स्पीकर सर इफ इट वॉज सो हार्मफूल आय एम रिमाइंडिंग दीस हाऊस जेन्ना तुजेर डायरेक्ट एलिगेशन घायलें बाय यो मेंबर्स यो मिनिस्टर्स तुजें डायरेक्ट सांगिल्लें करप्शन आहा म्हूण तेन्ना तुम ब्रीच ऑफ प्रिविलेज कितें हाडला. कितें जालें तुमगेले मेंबरांनी तुजेर तेन्ना केल्लें. इफ इट इज ओन्ली फॉर द ऑपोजिशन why not the ruling why the same thing was बाबा दाजी सालकरान कित्याक धरून घालूना. स्पीकर केन्ना घेतला स्पीकराचेर कोणी एलिगेशन घेतला म्हजें एलिगेशन करूं ना. केन्ना घेता काढून पळय तूं विषय दुसरे कडेन व्हरू नाका. म्हजें एलिगेशन सर विचार मिनिस्टरान एलिगेशन करूं ना आनी काढून पळय वर्डिक्ट. तेन्ना बिफोर दॅट तो विषय परत एकदा सांगता विषय डायवर्ट करूं नाका. ना बरें देन यू फॉलो द procedure follow call send it to the committee whatever clarification I have to give I will give it to the chairman of that committee. You all give it to them. आमकां काय ना स्पीकर सर प्रिविलेज कमिटी बीन काय ना इट इज एन हाव दीस सुप्रीम आनी तुमी सुप्रीम थंय बशिल्ल्या इट इज नो डाउट. म्हणजे तुवें हांव जें काम करता तें BJPच्या डायरेक्शनाचें काम करता असो तातूंत अर्थ आयला. BJPच्या एज ए डायरेक्टर तू काढून suppose I feel that I have not said anything against the speaker. Suppose if you feel there is a procedure you follow it. No, you privilege committee chairman you send it to him. I will give my clarification there. आमगे clarification दिता whatever is there I will clarify. स्पीकर सर दॅट हाऊस विल डिसायड प्रिविलेज कमिटी तुमचेर आसा म्हणून आमी म्हटलां आनी कोणाचेर जर असलें जाल्यार प्रिविलेज कमिटी कडेन वचूनय असलें आमकां कांयच म्हणणें ना. आमकां ताचो इन्सल्ट करपाचो ना. आमी सगळ्या हावजांतल्या मेंबरांक तितकोच रिस्पेक्ट करता. त्या आनी कोणाचेर असलें आनी कितें असलें प्रिविलेज कमिटी कडेन वचूं आशिल्लें. इट इज रिस्पेक्टेड टू युअर चेअर टू यू. But he is moving a privilege motion goes to the privilege committee or for any members. स्पीकर सर आमचें कांयच म्हणणें ना हितूर. एक तर कशें असलें इन फॉयरान जरी तुमी अपोजिशन लिडर हेज्या मदीं विशय उलोवनूय सोंपयलो जाल्यारूय आमकां चलता. आमकां प्रिविलेज कमिटी कडेन व्हरपाचो विशय ना. आमचें अजूनय म्हणणें आसा सांगा. ब्रीच ऑफ प्रिविलेज इन द पास्ट. स्पीकर सर जेन्ना मेंबर मूव करता आनी जेन्ना तुमी आतां हें केल्लें आहा की टू मूव अ ब्रीच ऑफ प्रिविलेज इट मिन्स ही हॅज मूव्ड अ ब्रीच ऑफ प्रिविलेज. ब्रीच ऑफ प्रिविलेजाचो प्रोसिजर कितें की प्रिविलेज कमिटी ताका समन करता आनी थंय ताका सॉरी म्हणचें पडटा. जर तो सॉरी म्हणना ताका जेल आहा ताका हावजा फुडें समन करतात. हो प्रोसिजर आहा स्पीकर सर. तो स्पिकराकूय लागता तो म्हाकाय लागता तुमकां लागता कोणाकूय लागता. कित्याक ना जाल्यार तुमी रुलींग दिया की ब्रीच ऑफ प्रिविलेजाचो प्रोसिजर तुमी चेंज केलो म्हणून आमकां सांगा तुमी. हो आतांचो प्रोसिजर जे भशेन आहा ते प्रोसिजरा प्रमाणे दर ब्रीच ऑफ प्रिविलेज मूव केला जाल्यार इट गोज टू द प्रिविलेज कमिटी एंड दॅट इज इट्स प्रोसेस. ताजे भायर तुमकां जर दिसता की ताणें ताका सॉरी म्हणूंक जाय ताणें म्हणला तो ना आपूण लेट इट गो टू द प्रिविलेज कमिटी. सो नाव यू हॅव टू गिव अ रुलींग ऑन दीस. ना जाल्यार कितें जाता स्पीकर सर गोंयच्या इतिहासान पयल्याचदां रुलींग पार्टी डिसरप्ट करता सिलेक्टिवली डिसरप्ट करता 0 आवराक अलाव करता क्वेश्चन आवर बंद उडयता. हें लोकांनी पळयलां आनी हाचेर लोक उलयता. हें जर CMान पळोवंक ना जाल्यार CM कितें तरी कोण तुका ब्रीफ करना सारको. बट वी आर सेइंग सिन्स समज तरी तेश कोन भितर फॉयरान सेटल करपा आहलें तुवें प्रिविलेज मोशन हाडसूं पयलें तूं म्हाका विचारपालें फॉयरान बसून आमी सेटल कोत्ता आहलें. आतां तूं हाडूं न्हू हिंगा. सो लेट इट फॉलो द प्रोसिजर यू सेंड इट. इफ
if I am wrong, if I am guilty, whatever action you say, I am ready to do it. But let it go to the proper procedure. No, आता आळू तुम आळसून पहिले म्हाका सांगितलं जाल्यार हांव तुगे फॉयर नाव सेटल करता आसलो सारकें ना तूं आतां तुम हाडटाय हिंगा फ्लोरार हाडटाय म्हाका सांगता तुम्ही म्हणलें तर एक म्हजो वैयक्तीक कितें आसलो what I am saying now, जाल्यार since you have already presented here, you have already presented on the floor of the house. What I am saying, you follow the procedure. Otherwise, it will become this. हे आज कोत्या हाले पोतून हाडले तुका हाल आनी कोणी कित्याक म्हणटलो हाल फॉयर स्पीकर सर परत एक सांगता हांव मोशन तो मांडपाक फक्त उबो रावल्लो तुम्ही खंयसरूच कॉल करूंक ना तुम्ही कॉल करूंक ना मोशन मूव करूंक ना स्पीकर सर तेणी मोशन मूव करूंक ना तो फक्त मांडटानाच बाकीच्यांनी बोवाळ घातला हावजाच्या फ्लोराचेर मोशनूच येवंक ना सारकें आसा सीएम हय हे सारकें स्पीकरान मागीर हें करपा पडटा स्पीकर सर करपा पडटा हो हावजाचो बिझनेस हाजेर बरयलां ब्रीच ऑफ प्रिविलेज बाय श्री कृष्णा साळकार MLA श्री कृष्णा साळकार MLA स्पीकरान घेवंकूच ना स्पीकरान घेवंक ना सिनियर मनीस बरे हो आतां कितें उलयता तुवें बी अशें उलोवंक लागलो कितें उलयता अरे तूं मूव अ ब्रीच ऑफ प्रिविलेज हें कितें स्वप्नां पडलीं पयलींच छापून विजय तो जेन्ना मांडटालो तेन्नाच डिस्टर्ब केला स्पीकरान घेवंक ना एक मिनिट स्पीकर सर मुख्यमंत्री आदवोगाद कित्याक जाता दाजी साळकाराचो दाजी साळकार मूव करता दाजी साळकार स्पीक मुख्यमंत्री कॅनॉट स्पीक ही कॅनॉट स्पीक आदवोगाद हाडूंक मेळना हांगा आदवोगाद हाडूंक मेळना हांगा एक मेंबराक प्रिविलेज आहा एल्टनाकूय प्रिविलेज आहा जितली स्पीकर सर तुमकां आसा तितली ताकाय प्रिविलेज आहा हीज प्रिविलेज इज टू बी डिफेंडेड ही सेज मेक मी गिल्टी बट फॉलो द प्रोसेस दिस इज मॉब जस्टीस थंय आयले कोण तरी बीफ कॅरी करता म्हणून अकलक म्हणटा का मारिल्लो ते भशेन जालें तशें करूंक मेळना लोकशाही शेवटी तुम्ही डिसायड करपाक जाय म्हाका दिसता स्पीकर सर शेवटी तुम्ही डिसायड करपाक जाय स्पीकर सर तुम्ही तुमचे पोझिशन वीक करता तो विजय जाय ते CM पोझिशन स्पीकर सर तुम्ही डिसायड करपाक स्पीकर सर तुम्ही तुमचोच इश्यू आहा हो तुम्ही कशें डिसायड करतले स्पीकर सर सभागृहाचें कामकाज 12 स्थगित करता